नमस्कार, दनपारच्या खबरात अपेक्षा पेडणेकराचो येवकार. खबरो विस्तारान. मडगांवां जिल्लो आनी सेशन कोर्टान आयज दत्ता नायकाच्या अटकपूर्व जामिनाचो निकाल जालो. दत्ता नायकाक सशर्त अटकपूर्व जामीन मंजूर केला. शुक्रारा निकाल आशिल्लो, मात कोर्टात दत्ता नायका कडेन आनीक कांय पुरावे मागिल्ले. शुक्रारा दत्ता नायकाची काणकोण पुलिसांनी चवकशी केली. मडगांवचो बिझनेसमॅन दत्ता दामोदर नायक हाणें एक स्टेटमेंट करून एके कम्युनिटीचे रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट केल्यात म्हूण ताचेर काणकोण पुलीस स्टेशनार एक ऑफेन्स रजिस्टर जाल्लें. त्या उपरांत दत्ता दामोदर नायक हांणी मडगांवां डिस्ट्रिक्ट अँड सेशन्स कोर्टान एंटिसिपेटरी बेलीक एप्लाय केल्ली. तशेंच तो काणकोण पुलीस स्टेशनार वचोन ताणें आपलो स्टेटमेंट रिकॉर्ड करून घेतलेलो. आयज ह्या एंटिसिपेटरी बेल एप्लिकेशनाची ऑर्डर जाल्या आनी दत्ता दामोदर नायक हाका डिस्ट्रिक्ट अँड सेशन्स कोर्टान कंडिशनल एंटिसिपेटरी बेल ग्रांट केल्या. प्रुडंट मिडिया खातीर मडगांव सावन सावियो डायस. एएनसीन हरमल एका नायट क्लबाच्या पार्किंगेत रेड मारून दोगा जाणांक अटक केल्या. एक जर्मनीचो नागरीक जाल्यार दुसरो जपानी. दोगांय कडेन बेकायदेशीर घुंवळे वखद आशिल्ल्यान तांकां अटक केल्या खंय. दोगूय जाण एक पार्टीक वचपाचे आशिल्ले अशेंय कळटा. सुर्ला गांवांत फाटलीं 10 वर्सां शेती बंद पडिल्ली, मात तरणाट्यांच्या फुडाकारान फाटल्या वर्सा सावन शेती परत सुरू केल्या. तरणाटे तशेंच जाणट्यांनी मेळून फाटल्या वर्सा परस ह्या वर्सा चड शेत रोयलां, पंच वांगडी उलयली. जाल्यार आदीं शेतकारांक सरकाराची मजत मेळनाशिल्ली, मात आतां ती मेळपाक लागिल्ल्यान शेतकार उमेदीन शेत रोवंक लागल्यात म्हण एक शेतकार उलयलो. म्हाजें नांव संकेश गाडी आनी हांव सुर्ला गांवांत रावता आनी ल्हानपणा पासुनूच आमी शेताचें काम हांव बापा कडसून शिकलेलें आसा. पूण आतां काय कितें जाल्लें की 2 वर्सां पयलीं एक मदींचें शेत आमचें पडींग पडलेलें, म्हणजे बंद आसलें. तेन्ना मागीर परत आतां शेतां रोवपाक आमी सुरवात केल्या आनी आमचें शेत आसा, पूण आमी 3 वर्सां जालीं आतां हांव शेतान येता, कामूय करता आनी शेतानूय येता आनी शेताचेंय काम करता. आनी आमकां पयलीं खूब अशे त्रास जाताले शेतान की खणपाक जावं मशीन आमचें चलनासलें, कितें आसलें. पूण आतां गोवोरमेंटा मार्फत आमच्या सीएमान आमकां खूब मदत केल्या. त्या कारणान जी मशिनरी जी सरान आमकां दिल्या, त्या मशिनरी मार्फत आमचें खुबशें शेताचें काम अशें फास्ट जाता की आमकां तितून चड त्रास करचे पडना शेताक आनी आमचें शेताचें काम बरें सुरळीत चल्लां आसा. आनी आमी सगळे भुरगे मेळोन सगळे एक आमी आतां कोणी शेत रोवंक ना जावं कोणाचें शेत एक पडींग पडलां तर जाल्यार तें शेत आमी सगळे भुरगे मेळोन रोयता. आनी खरेंच दोतोराक हांव thanks म्हणटा. गेल्या वर्सा सुद्दां तेंच्यांनी जवळ जवळ 5 लाख सुमार स्क्वेअर मिटर जमीन तेंच्यांनी डेवलप केल्ली. आतां तेजे पेक्षा 3 लाख सुमार आनी अदीक तेंच्यांनी जॉयन केल्या. गेल्या वर्सा पेक्षा अंदू जास्त शेतांनी आमचे भुरगे तशेंच दादले बी खूब इनवॉल्व जाल्या. आमची सादारणशी हांगा 6 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया आहा जी शेती पयलींची आसली आनी तेतूंतली सद्या आमी 3.5 ते 4 लाख मेरेन आमी पावल्लेले आहा, कवर केल्ले आहा. आनी अशीच आनी एक वर्सभरान ही आमची 100% शेती जातली. जमनी बळकावपाच्या केशीत नोटरी आड पयली कारवाय. म्हापशेची आदवोगाद मधुमिता अवधूत नायक सलत्रीचो नोटरी परवानो कायदो खात्यान सस्पेंड केला. जमीन बळकावपाच्या केशीत फॉर्ज डॉक्युमेंटाचेर नोटरी केली म्हूण आरोप. जस्टीस व्ही के जाधव आयोगान ह्या केशींनी हात आशिल्ल्यांचेर कारवाय करपाची सरकाराक शिफारस केल्ली. नोटरींचो हात आसल्या बगर जमीन बळकावपाची प्रकरणां जावचीच ना. जाधव आयोगाच्या रिपोर्टात आशिल्ल्या नोटरींची सर्वीस टर्मिनेट करतले म्हण मंत्री आलेश सिकेरान 6 डिसेंबराक शिटकावणी दिल्ली. Without the connivance of notaries, you're not going to be able to do it. When it comes to succession deeds and those type of things. So being a law minister, would there be any monitoring from the government side on these notaries who act as a We are going to terminate their service. I will terminate their service. The process is on. Names of some of the notaries who, according to him, have connived with the landlord. So I just thought, since I had the privilege of being in the midst of lawyers, some of them were notaries, that I should appeal to them and request them, let us pull up our socks and ensure that we walk hand in hand to try and stop this land grab. जमीन बळकावपाच्या केशींत नोटरी आड कायदो खात्याची पयली एक्शन. म्हापशेची नोटरी आदवोगाद मधुमिता अवधूत नायक सलत्रीचो नोटरी परवानो सस्पेंड केला. जमनी बळकावपाच्या केशींनी फॉर्ज डॉक्युमेंटांचेर नोटरी केल्ल्याचो तिचेर आरोप आशिल्लो. 2014 तिका नोटरी परवानो मेळिल्लो. 2019 परत रिन्यू केलो. ताचे उपरांत आतां परत परवानो रिन्यू करपाक कायदो खात्यान न्हयकार दिला. जस्टीस व्ही के जाधव आयोगान सरकाराक दिल्ल्या रिपोर्टात तशी शिफारस केल्ली. जस्टीस व्ही के जाधव आयोगाच्या रिपोर्टात सलत्रीचें नांव आशिल्लें. जमीन बळकावपाच्या केशींनी हात आशिल्ल्या सगळ्यांचेर एक्शन जावची अशें रिपोर्टात म्हटलां. प्रुडंटान आदवोगाद मधुमिता अवधूत नायक सलत्रीक गांठपाचो यत्न केलो, मात तिणें योग्य वेळार उलयता अशें सांगून सद्याक उलोवपाक न्हयकार दिला. Bureau report, Prudent. मगो आनी भाजपाची युती आसा. पब्लीक स्टेटमेंट करतना मगोन लक्षात दवरचें. भाजप प्रदेशाध्यक्ष आनी खासदार तानावडेची मगोच्या दीपक ढवळीकाराक शिटकावणी. सुवातो वांटपाचेर वेंचणुके वेळार निर्णय जातलो. प्रदेशाध्यक्ष म्हूण हेरांकूय संद मेळची, एकल्यानूच कदेल आडोवचें न्ही अशें तानावडेचें मत. टूल किटाचो विशय खंय सोंपलो, तानावडे उलयला. त्या त्या वेळाचेर, कारण आज आमची अलायन्स आसा, त्यामुळे अलायन्स आसल्या कारणान तांच्यांनी एखाद्या हाच्या संदर्भात पब्लिकली उलोवप हें बरोबर न्ही. कारण एज अ पार्टी तांचो पार्टीचो चीफ, तो पार्टीच्या चिफान उलोवप न्ही. कालूय हांवें उलयतना भटकन म्हणलें की आमचे 40 आमी लडयतले अशें हांवें म्हज्या भाशणान म्हणलें. मागीर म्हज्या लक्षात येयलें की आमी अलायन्स आमचे कडेन आसा, त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी आनी MGP आज अलायन्स आसा. त्यामुळे येणाऱ्या निवडणुकीक 27 आमी तशें वचप अशें आमच्या वयल्यांनी थारायिल्लें आसा. त्या वेळाचेर प्रत्यक्ष वक्तव्य करता आसतना थोडें मातशें सांबाळून करचें. अशें फाल्यां हांवें जर म्हणलें की मडकय मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टी, म्हाका बरेच जाण म्हणटात तूं परत अध्यक्ष कित्याक जायना. हांवें म्हणलें हांव 5 वर्सां हांव अध्यक्ष, आज 5 वर्सां म्हाका पूर्ण जाता. त्यामुळे हांवें भारतीय जनता पार्टी पूर्णपणे मना पासून काम केलें. हांवें जर परतूय हांव जावं जर म्हटलें जाल्यार फाटल्यांक संदी केन्ना मेळटली. त्यामुळे सगळ्यांक संदी मेळूंक जाय. खुर्ची जी आसा ती हांवें आडोवन दवरूंक जायना, सगळ्यांक स्कोप दिवं. ताका हांव सीएमा कडेन उलयलो. सीएमान म्हणलें तशें हें ना आनी आपल्याक सांगतात आपण सांगलें कितें आतां आपण पळयता आनी त्यामुळे तो विशय सोंपलो न्ही. गोंय सरकारान 6 इतिहासीक थळांक Goa ancient and archaeological sites ह्या कायद्या खाला संरक्षीत स्मारकां म्हूण अधिसूचीत केल्या. ह्या थळांनी किल्ले, देवळां, फातरांचेर केल्ले कोरीव काम, स्टोन सर्कल आनी क्रांतीवीर दीपाजी राणेच्या घराचो आस्पाव आसा. पुराभिलेख आनी पुरातत्व खात्यान 15 फेब्रुवारी 2024 हे दिसा ही अधिसुचोवणी काडिल्ली. हे अधिसुचोवणे प्रमाण ही थळां संरक्षीत करपा विशीं कोणाकूय ऑब्जेक्शन घालपाक 2 म्हयने दिल्ले. मात हे विशीं कसलीच हरकत येवंक नाशिल्ल्यान सरकारान ही थळां प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्स म्हूण घोशणा केल्या. ह्या प्रोटेक्टेड मॉन्युमेंट्साच्या वळेरेंत केपे बेतूलचो बेतूल फोर्ट, सत्तरी मावशेंतले रॉक एनग्रेविंग, खोतिगांव बड्डेचे स्टोन सर्कल, सत्तरी कुमारखंडातले क्रांतीवीर दीपाजी राणेचें घर, काणकोण सोलयांतलें सोलये देवूळ आनी बाळ्ळी केपेचे श्री शांतादुर्गा बाळ्ळीकरीण संस्थानाच्या लागसारली श्री वज्रेश्वर देवळा कडली तळी ही नांवां आसात. Bureau report, Prudent. Goa सरकारान दूद सोसायटींच्या मुळाव्या सुविधांच्या विकासा खातीर अनुदानाच्या रकमेत वाड केल्ल्याचें जाहीर केलां. गोंय सरकाराच्या सहकार खात्यान जारी केल्ल्या अधिसुचोवणे प्रमाण वेगवेगळ्या दूद सोसायटींक कॅटेगरी प्रमाण 50,000 सावन 3.75 लाख रुपया मेरेन अनुदान मेळटलें म्हूण अधिसुचोवणेंत म्हणलां. दूद उत्पादन वाडोवपाच्या हेतान गोंय सरकारान दूद सोसायटींच्या मुळाव्या सुविधांच्या विकासा खातीर अनुदानाच्या रकमेत वाड केल्या. जनरल कॅटेगरींतल्या दूद सोसायटींक दिसपट्ट्या दूद कलेक्शना प्रमाण अनुदान मेळटलें. 500 लिटरा परस चड दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1,50,000, 300 ते 500 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1 लाख, 150 ते 300 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 75,000, जाल्यार 50 ते 150 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 30,000 मेळटले. आदिवासी उपयेवजण वा अनुसूचित जाती उपयेवजणेंत येवपी दूद सोसायटींक हे येवजणेचो चड लाव मेळटलो. 1250 लिटरा परस चड दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 3,75,000, 1,000 ते 1250 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 3 लाख, 750 ते 1,000 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 2,25,000, 500 ते 750 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1,75,000, 300 ते 500 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1,25,000, 75 ते 300 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 1 लाख, जाल्यार 25 ते 75 लिटर दूद कलेक्शन करपी सोसायटींक 50,000 अनुदान मेळटलें. तशेंच हे येवजणेचो लाव घेवपा खातीर दूद सोसायटींक दर वर्सा आपलो ऑडिट रिपोर्ट दिवप सक्तीचें आसतलें. Bureau report, Prudent. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगे मतदारसंघातल्या पाडी, किसकोंड, काजूकट्टो, कार्ला, काजूर गांवांत नव्या रस्त्याच्या प्रकल्पांचो आयतारा बुन्यादी फातर घातलो. हो प्रकल्प येता त्या 6 म्हयन्यांत पुराय जातलो. तशेंच मुख्यमंत्र्यान सांगे, रिवोणा, मळकर्ण्या चालू आशिल्ल्या सरकारी प्रकल्पांची पळोवणी करून नियाळ घेतलो. हे वेळार समाज कल्याण मंत्री आनी थळावो आमदार सुभाष फळदेसाय हाजीर आशिल्लो. म्हापशेच्या फामाद बोडगेश्वराचो 90वो वर्धापन दीस जालो. काल जात्रा जाली. जागृत आनी आंगवण सांगण्याक पावपी म्हूण बोडगेश्वराक लोक मानतात. गोंयचे तशेंच गोंया भायलेय लोक व्हडा संख्येन हे जात्रेक येतात. उद्देजक, राजकी फुडारी बोडगिनी दर्शनाक. बोडगिनीची फेरी फामाद. फुडले 15 दीस जात्रेची फेरी. आज बोडगेश्वराचो जत्रोत्सव. ह्या जत्रोत्सव म्हापसा पुलीस स्टेशनाक एक स्पेशल मान आसता. तो मान दिवन हांव DYSP आनी PI आनी बाकी सगळे ऑफिसर आनी स्टाफ आज हांगा येयल्ले आसा. आनी ह्या जत्रोत्सवान एक जागृत देवस्थान हेचो अनुभव आमी खूब फावटी घेतलेलो आसा. आनी आमी आमची लॉ एंड ऑर्डर सांबाळपाची पूर्ण वेवस्था केल्ली आसा, ट्रॅफीक पुलीस सगळ्यांनी. आनी सगळो हो जत्रोत्सव शांततेपणी पार पाडपाक लागून आमचें संपूर्ण सहकार्य आसतलें. काल 11 जानेवारी 2025 काल आमचो वर्धापन दीस जालो आनी बरो भशेन देवस्थानार देवाचो वर्धापन जावन लोकांचें देवाचें कार्य जावन लोकांनी महाप्रसाद घेवन बरें बरें जालें. तेच बरोबर आयज काल 32वो वर्धापन दीस तर आयज 12 जानेवारी 2025 हो 90वी जात्रोत्सव आसा. तेन्ना आयज सकाळी जात्रेची पुजा जाली, देवाची पुजा आयली, स्थापना मुर्ती आयली. त्याच बरोबर आतां ते दर्शन लोक हे जाता प्रत्येक देवस्थानाच्या हांगा प्रत्येक देवाक लागून ताण येता, फळावर येता. तेंचो देवस्थानाचे, मारुती देवस्थानाचे, राष्ट्रोळी देवस्थान, घाटेश्वर देवस्थान, साईबाबा देवस्थान, वेगवेगळे सगळे म्हापशान जे देवस्थान आहा ते सगळ्यांची देवस्थानाची देवाक भेट येता. दर्यावेळेर येवपी पर्यटकांक तशेंच थळाव्यांक रस्ताद सुण्यांक खावपाक घालचें न्हय अशी विनवणी केळशी पंचायतीन केल्या. कुत्र्यांक जेवण घालपाक जाय तांणी पंचायतीत आपलें नांव दिवचें आनी जेवण पंचायती कडेन हाडून दिवचें म्हूण सरपंच डिक्सन वाज मागता. लोक एक दीस जेवण घालतात, उपरांत उपाशी सुणी दर्यावेळेर आयिल्ल्यांक घास मारीत सुट्टात म्हूण सरपंच सांगता. आतां कितें जाला, डॉग एटॅक चड जाला. डॉग एटॅक चड जालो म्हणल्यार इन सर्टन एरियाज. सो आयज हॉटेल वाले पयशे बरयले. सो आमी ऑन the spot meeting घेयल्या आनी आमी आयडेंटिफाय केला खंयचे कडेन सुणी घांसपाक जाय ती. आनी आमकां दोगांनी हॉटेलान फिडबॅक दिला ते प्रमाणे there a area where guest are going on a walk and they are attack there by certain dog. Same thing on the other side. So today I have, as a panchayat sarpanch, I have taken a decision along with them. आमगेले कोणाकूय the main reason कित्याक लागून तांकां सुण्याक कोण फीड कोताय, एक दीस फीड कोताय, 10 दीस फीड कोनाय. सो ती सुण्यां आहाय ती they become aggressive. So something is wrong. So it never happen like this before, but now recently there are too many dogs. See, we have a dog shelter, we are feeding the dogs. आमगेले आहा ते 2 पाटी जेवण घाता सुण्यांक, 12:30 आनी 6:30 ओल्ड एंकरा कडेन. So my message to the people who wants to feed the dog, please make sure you feed them with love. We have found out that somebody is feeding the dog one day, then 5 days they don't feed the dog. So if you want to feed the dog, my message is very clear. Please make sure you feed St. Regis Beach one area, and we have another area is on Old Anchor. You give the food. If somebody wants to feed the dog, you come in the panchayat. register. If somebody wants to donate or fund for the feeding project, you come in the panchayat. हे पुसा म्हळ्यार केन्ना एश कोन्न खुंयचे जायत सिजन येवन गेले म्हळ्यार हे सिजन गेस्टां हायल्या ते भाशेन मरे केन्ना ही गेस्टां खावनाय सुण्यांनी. सो आतां ते सुण्यांक खावपाक कारण म्हळ्यार कितें जालां पयलीं मरे आतां जायते वर्सां आमी चोयल्या हिंगा शेका भायर ते फॉरेनर आहाय ते बी जेवण घेवन येताले आनी घाताले तेंकां. तेन्ना आमचें कांय शेड बा बी कांय आसना. हांव म्हणटा ओके चल गॅस्ट घाताले आनी ते गॅस्ट घाताले आनी ते खाताले. आतां सिजन काबार जालें, शेक बी बंद जाली, गॅस्ट गेले, ती अशीं भोंवतालीं. सो आतां हिंग कितें जालां ह्या वाटेन हिंग लायफ गार्डां बोले तीं सुणें आसलीं ते लायफ गार्ड पट सुण्यां दवरताय तेका आमी जायत पुजा सांगताय तुमी तेंकां धरयाय व्हराय आनी आमगे केजी कळ दियाय आमी तेंकां जेवण घालताय. सत्तरीत अंदू 14वो रणमाले महोत्सव व्हडा दबाज्यात जालो. फाटलीं 13 वर्सां सावन सत्तरीत रणमाले महोत्सव घडोवन हाडटात. तरणाटे व्हडा संख्येन मुखार येवपाक लागल्यात म्हूण थळावे सांगतात. सोमारा खंय रणमाल्या विशीं खासा चर्चा सत्र आसतलें. गोंय विद्यापिठांत रणमाले विशयांचेर कांय जाण PhD करतात. सत्तरीकारां खातीर खंय अभिमानाची गजाल. 14वो रणमाले महोत्सव मावशी ह्या गांवांत ह्या वर्सा आयोजीत केल्लो आसा. फाटलीं 13 वर्सां हो रणमाले महोत्सव आमी संस्था करत आसा. 2010 वर्साच्यान हो महोत्सव आमी वेगवेगळ्या सत्तरीच्या वाठारांत करीत आसा. खास करून आमची जी पयलींची पारंपारीक जी कला आसा, लोकनाट्य आसा, ती आमी फुडें व्हरपाचो ह्या महोत्सवांतल्यान यत्न करीत आसा. जी जाणट्याचे पारंपारीक दायज जे रणमाले, जी कितलींच वर्सां पयलीं 500 वर्सां पयलींचो इतिहास ह्या रणमाल्याक आसा, ते रणमाले आयज आमी वेगवेगळ्या पंगडांक आफोवन तेंची रणमाले कला सादर करपाचे महोत्सवान थारायता. तरणाटे मोठ्या उमेदीन ह्या रणमाल्या नाट्य महोत्सवान भाग घेत आसा. खास करून म्हाका सांगपाक खूब बरें दिसता की हे रणमाल्याची जी परंपरा आसा ती गोवा युनिवर्सिटीन आतां सद्या भुरगे जे आसा ते PhD करतना रणमाले ह्या विशयाचे PhD केल्ले भुरगे आमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच वेगवेगळ्या गोंयच्या वाठारांतल्यान लोक हांगा जमतात. तशेंच ही जेन्ना कला सादर करता तेन्ना आमी पारंपारीक पद्दतीन जो मंटप आसा, जी माची आसा ती आमी सजयतात. तातूंत फाल्यांचो दुसरो दीस आसा, त्या दुसऱ्या दिसा खास चर्चा सत्र जातलें रणमाल्या विशयाचेर. दिवचलच्या लायन्स क्लब आनी सेजा वेदांतान आयतारा 8व्या लायन्स रिपब्लीक रन 2025 दिवचले आयोजन केलें. ह्या रनांत 800 जाण वांटेकार जाल्ले म्हूण लायन्स क्लबाचो अध्यक्ष दोतोर शेखर साळकार उलयलो. जर आपली भलायकी बरी आसली जाल्यार जिवनांतलो दर एक खीण उमेदीन सारूं येता अशें दिवचलचो आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्ये हे वेळार उलयलो. अंदू 8वी आमची लायन्स क्लबाची रिपब्लीक रन जावन संपूर्ण जाल्ली आसा आनी तातूंत आमची 2 kilometre, 3.5 kilometre, 10 kilometres for veterans also आमी ह्या फावट दवरिल्ली आसा, म्हणजे 45 आनी एबाव तांकां. अँड there is almost 800 लोकांनी आयज हातूंत भाग घेतलो. तातूंतलो 350 वेर ऑनलायन, बाकीचे आमचे चडशे आमचे दिवचलकार इन अँड अरावंड आशिल्ले. आनी स्पेशली भुरग्यांचे तर सामकें म्हणजे enthusiasm was out of box सामकें, म्हणजे 2 किलोमिटर चलपाक सगळ्यांत मॅक्झिमम लोक आशिल्ले आनी 3.5 वॉज मॅक्झिमम 10 आनी ताच्या हातून मातशें तशें त्या मानान कमी 100 अबावट 115 सुमार आशिल्ले. बट अमेझींग बरी सिस्टीम जाली आनी लेट आमचो सिद्धेश आमोणकार ताच्या नांवान आमी केल्ली आनी I am real thankful to Vedant Seza Goa for powering this full episode. हांव ह्या माध्यमांतल्यान इतलेच भुरगे लोकांक सगळ्यांक सांगूं शकता, भुरग्यांक सगळ्यांक की health is wealth, health is very important. Though आमकां सगळ्यांक आमच्या प्रोफेशनाचे सगळे जरी स्ट्रेस आसलो, फॅमिलीचो स्ट्रेस आसलो, हेल्थाची you don't हेल्थाची तुमी काळजी सारकी घेयात, ताका कशेंच निग्लेक्ट करूं नाकात. आनी दुसरें युथांक एक सांगूं शकता, stay away from all the bad habits. हे जर 2 गोश्टी जाले आनी हेल्थ जर बरें आसलें जाल्यार म्हाका दिसता you will able to enjoy each and every moment of a life. Thank you Lion Club, thank you Seza Vedanta also who has supported powered this programme, and thank you full Lion Club team under the leadership of President of Dr. Shekhar Sarkar who has organized this fantastically. तुम्ही पळोवंक शकतात इतले बरें ऑर्गनायज केलां. बुलेटीन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटीन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Keep watching prudent. नमस्कार.